आमी संगाता मेळून मागणें करया. प्रेज द लॉर्ड. आज संगाता मेळून एकवटान जावन मागणें करया. समयची दैवी सकत आमी अनुभव करया. तुमच्या लेफ्ट आणि राईट कोण असेल तर हात धन सांगा. हात म्हणून सांगा उठ परचडीचा तुझं उजवाड आयला. कितल्या जणांनी ब्रेकफास्ट केल्या करून नाम भागी तुम्ही कित्या. आता बुखेल न्ही तुम्ही कितली भागी मनाई खाले मु बाबा नानी बहिणी नो. आज हर एक वस्पद आमकां आयकूंक मेळटा भागी भागी भागी. कोण ते भागी कोण ते निर्भागी. कित्याक आमी भागी कित्याक निर्भागी. सारख्या रितीन आमी वांझेलां ती आयकले. तर एक गणित ह्या सभारपटी वॉट्सॅपार तुम्ही आयकला जावं पुरो वाचला जावं पुरो हे उल्लेख करूंक परत हांव आशेता. कित्याक आमच्या नियाळाक ताळपडा त्या आधार जायत म्हणल्या उद्देशान. एक बापय ग्रेस्त तो आपल्या पुताक पुता विशयान चिंता आनी म्हणटा पुता आमी एका हळ्ळीक या थंय एका फार्म हावजाक वचून रावया आनी दुबळीं कशीं जी येतात म्हणल्या उद्देशान ताका हळ्ळे कापून उरता. थंयसर दोन तीन दीस रावतात. रावून जाल्या उपरांत पाटी येत आसतना वाटेर बापय भुरग्या लागीं पुता लागीं सारता. पळयली मू दुबळे कशे जी येतात म्हणून कशें आसलें ट्रीप. ओ इट वॉज ग्रेट ऑसम म्हणटा. तर तूं म्हाका सांग ह्या दोन तीन दिसांनी थंय आमी गेल्ल्या हळ्ळेंत तूं कितें शिकलोय कितें लिसांव तुका मेळ्ळें. आनी तेतून तो म्हणटा वय डॅडा आमगेर घरा एकच पेटो आसा आनी तोय भितर आसा गुडांत आसा. पूण तांच्या घरा चार पेटे आसात थंय हांगा धांवतात बरे बरे पेटे आसात. आमच्या घरा गार्डनाच्या मदें एक स्विमींग पूल आसा पूण तांकां सगळ्या तोटाच्या ह्या गादयाच्या बोवारी वळत वाळटा अखेरत ना ताका. तितलेंच न्हय आमच्या घरा आमी भायर धांवन हाडिल्लीं फॉरेन धांवन हाडिल्लीं लँटर्न आसात सोबीत सोबीत लायट्स आसात पूण तांकां सगळी रात नखेत्रांचो उजवाड. कितले सोबीत लायट ते दिसतात. इतलेंच न्हय आमचें टॅरेस इल्ले मुखार गार्डन आमकां सावळी दिता जाल्यार तांकां सगळो आकाशत सावळी दिवंक शकता. आनी आमचे कडेन एक धाकटो जागो आसा जाल्यार तांचेडे बैल आसा तोट आसा गादे आसात अंतत दिसना. तितलो व्हडलो जागो तांचेडे आसा. आमचेडे सेवक आसात आमची सेवा करता जाल्यार ते हेरांची सेवा करनासात. आनी आमचे कडेन आमी भायर धांवन रांदय हाडटा तर ते गादयांत करतात आनी तांची रांदय तेच करतात आनी खातात. इतलेंच न्हय आमचे जागे डिवायड करूंक विंगडन करूंक दरो आसा थंय दरो ना. सगळे एकच कुटुंबाचे आसात फ्रेंड्स आसात सगळीं शेजारची सांगता येतात आनी तेच तांकां राखतात तेच तांकां राखून दितात. आनी अशें म्हणटना बापायक कांयच उतरां येवनांत अखेरेक पुतूस म्हणटा थँक्यू डॅडा फॉर शोविंग मी हाव पुअर वी आर. थँक्यू डॅडा आमी कितले दुबळे म्हणून दाखयल्ल्याक. आनी आज आमकां आयकूंक मेळटा बाबा आनी भयणी भागी विशांत मातेवाचे शुभ वर्तम म्हणान आठ भागी आसात आनी तेंच आमी आयच्या लोकाच्या शुभ वर्तम म्हणान आयकलें. हातूंत पयलें एकच वाक्य घेवंक आशेता नियाळाक आनी तें जावन आसा तुमी दुर्बळी कितली भागी देवाचें राज तुमचें. दुर्बळी तुमी कितली भागी हांगासर केवल दुर्बळी म्हण आसा कोंकणीन. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार पुअर इन स्पिरीट अत्म्यांत
दुर्बळी कित्याक म्हणजे आमकां सैत्य पटी बघूंक पुरो ग्रेस्तकाय म्हणटा आसतना पयशांची ग्रेस्तकाय ह्या आर्थीक परिस्थिती ह्या बंगलो आसाचे कार रसाचे रबले रसाचे हे सगळे म्हणून देखून सैत्य पटी हे वासा पासत आसतना कांय थोडे इल्ले पयशे आसल्ल्यांक बेजार जाता आमकांच घी देवाचे राज आमकां नांगी म्हण हाचे विशयान समजून घेवंक प्रयत्न करया. ग्रीक भाशेंत पुअर या दुबळो म्हणल्यार असो अर्थ जावन आसा वन हू हॅज नथींग कांयच ना ताचे कडेन कंप्लिटली एम्प्टी कितेंच ना तुल्लो मनीस इल्लें आसलो दुर्बळो न्ही कांयच ना तुल्लो वन हू हॅज नथींग कंप्लिटली एम्प्टी. आज जेजू दुबळ्या विशांत उलयताना कांयच नातल्ली ह्या इल्लेशे आशिल्ली भाग्यवंत गाय ना सभार पोटी आमी पळोवंक गेल्या आर्थीक परिस्थितीन दुबळी काय आसली आर्थीक परिस्थितीन पयशे नासतना कश्ट होची भाग्यवंतपणाच्या वाटेर आसना कित्याक दीस रात ती हेरांक कंपेर करतात म्हाकाय पयशे जाय म्हाकाय तांचे बरी जाय म्हणले आशेन देवाक शिनुसार नासतात वांगडे वाट धरूंक आशेतात दॅट इज वाय दे आर फार अवे फ्रॉम गॉड. इतली हट्टी ती जातात इतली कठोर जातात जशें ग्रेस्तांक ह्या आर्थीक परिस्थितीन बरें आसल्ल्यान देवाक असो सूड आसना तशेंच हांगासर देवाची शीन उसार नंत आसतात तर देव ह्या जेजू आर्थ दुर्बळी म्हणटा आसतना कितें म्हणटा एकच बाबा आनी भयणी तें जावन आसा दुर्बळे ते जावन आसात जे चिंतात म्हज्या हर एक काम मेटाक हांवें श्वास घेवंक सयत म्हज्या हर एका जिविताच्या निर्धाराक अखरेक म्हज्या साल्वासावाक हांव कारण न्ही पूण हांव अवलंबीत आय एम डिपेंडंट ऑन जीजस. तो जेजू ना तर म्हाका साल्वासाव ना तो जेजू ना तर हांवें श्वास सयत काडूंक जायना तो जेजू तसो आधार ना जाल्यार हांवें जिवितांत म्हजे एक मेट काडूंक जायना एक निर्धार घेवंक जायना आनी हे जावन आसा दुर्बळे जे समजून घेतात आपणाकच आमी कांयच न्ही सोमया विने आनी ते जावन आसात निजाय की दुर्बळे बाबा आनी भयणी ही दुर्बळे किदनी सांगिनात हांवें केल्लें सारकें. They are not self-centered. They are not self-assertive. They are not self-confident. They are not self-sufficient. Kednans mundant ki puro. Mujhde zaitya asa. Te mundat deva tu vendil le purvi. Tu jaden yani hawas oso asa. Te dikun bafa ani baini. एकलो दुबळो मनीस या अत्म्यान दुबळो मनीस केन्नाच आपणाची बडाय उलयना आपल्या नांवाची बडाय उलयना कुटुंबाची बडाय उलयना ग्रेस्तकायेची बडाय उलयना समाजीक स्थान म्हणणाची बडाय उलयना या आपल्या धर्माची बडाय उलयना या खंयच्याची बडाय उलयना म्हणटा की देवा वरवीं हांव आज आसा. देखून बाबा आनी भयणी आज आमकां सारक्या रितीन समजून येवंक जाय दुर्बळो अत्म्यान दुर्बळो जावन आसा तो मनीस सारक्या समजून येवन सांगता की हांव पातकी हांव नितिवंत मनीस न्ही हांव भाग्यवंत मनीस न्ही जर हांव आज जिवन आसा जर हांगाच रम्मीसाचें बलिदान भेटोवन आसा हांव सलोन सारक्या रितीन भलायकी भरीत आसा हांव हाका कारण जेजू देवाचो आदार म्हजे पयशे न्ही म्हजे स्थान मान न्ही म्हजो गौरव न्ही कांयच न्ही पातकी हांव दीस रात इतली पातकां करता देवा मुखार तोंड उखलन आमची तकली उखलन धरन मागणें करूंक सयत आमी यो की न्ही कित्याक तूं आनी हांव आमीच आमची पातकां लेख केली जाल्यार जायत गी आमकां देवा मुखार रावूं आमची चिंतना आमची योजना कोट्यो वाटो आमी लेखा धरल्यो जाल्यार जायतगी आमकां देवा मुखार येवन दिंबी मोडूं तरी जेजू आमचे पातकां बोक्षिता कुमसार म्हणलो सक्रमेंत आमकां दिता आनी म्हणटा तूं म्हजो आनी त्या वरवीं आमी ताची स्तुती होगळप करूंक शकता हांव कित्याक आमच्या स्तुती होगळपा वरवीं देवाचें नांव वरतें जायना पूण आमी देवाक लागी सरूंक अवकाश दिता तर बाबा आनी भयणी दुसऱ्यान आमी समजून घेवंक जाय आमकां आमचे स्थगी साल्वासांव जोडूंक केदीच साध्य ना
सलवासवासो बरवासो ना जर तर जेसून तो आमकां आदार दिना जाल्यार आमचीं पदकां बक्षीस ना जाल्यार देखून दोन दखले कांणी अशुभ वर्तमानांतले पयलो सवन आसा मात लुकाच्या शुभ वर्तमानांत अध्याय 15 आनी तें सवन आसा वेचीक पुताचें वेचीक पूत आनी काकुळदार बापय थंयसर तो पूत आपल्या सहंकारा वरवीं आपल्या सहट्टा वरवीं आपणाचें करी जयी म्हाका कोणूच दुसरो नाका म्हजो बापय नाका म्हाका म्हजी आस्त मेळ्ळ्यार पुरो हांव वेता म्हूण सगळें घेवन चलता आपणाक जाय जाल्ले बरींची येता सगळो दुडू करशिता आपणाक आसले सगळे इश्ट आसात तेय होगडायतात जिवीत ना म्हूण भोगता आनी अशें अकरेक एक दीस ताका रियलायज जाता या ताकाच अवलोकन जावन ताकाच भोगता की हांव म्हज्या सेन्ससाक आयलो आतां म्हज्या मतीक हांव आयलां म्हण तसो म्हणटा आनी म्हणटा देवा मुखार आनी म्हज्या बापाय मुखार हांव कांयच न्हय आनी त्या टायमार तो अत्म्यान दुर्बळो जाता बाबा आनी भयण्यांनी समजून घेता हांव कितेंच न्हय हे पयशे कितेंच न्हय ही आस्त कितेंच न्हय हो संसारांत अधिकार स्थान मान कितेंच न्हय सगळें आसा त्या म्हज्या बापायचेर सर्गीन देवाचेर समजून घेता पाटी येता गळगळ्यांनी रडटा आनी म्हणटा डॅडी हांव कितेंच न्हय पूत न्हय सेवक जावन म्हाका लेखल्यार वन्नी पूण तुजे सांगाता जियोंक जाय आनी हो जावन आसा अत्म्यान दुर्बळो मनीस बाबा आनी भयणी दुसऱ्यान त्या लोकाच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकत हांव सुंकागार आनी ग्रेस्त मनीस तो ग्रेस्त फारी जीव सिनागोगान मुखार येता आनी म्हणटा देवा हांव हेर मनशा भाशेन न्हय हांव त्या सोरां भाशेन न्हय हांव त्या कलवंता भाशेन न्हय हांव ह्या सुंकागारा भाशेनी न्हय हांव जें कितें करूंक आसा तें बरयान करतां उपादेस पाळटां उपास करतां हप्त्याक एक पोवटी तितलेंच न्हय दांतलो एक वांटो सयत हांव सिनागोगांत येवन तुका घालतां कितें म्हणटा बाबा आनी भयणी तो म्हणटा हांव सगळें करतां देखून देवा तूं म्हाका रिणकारी हांव तांचे बरी न्हय हांवें सडीत केलां बरें केलां देखून तूं म्हाका रिणकारी तो जावन नासलो अत्म्यांत ग्रिस्त तेंस तो सुंकागार फाटल्यान तकली बागोवन म्हणटा सुमिया हांव एक पातकी देवा हांव एक पातकी तकली उखलूंक सयत हांव योग्य न्हय आनी हाचे रिजल्ट देवूच आमकां सांगता कोणाक कोणाक कोण देवाक चड मेसवलो तें बाबा आनी भयणी आमी समजून घेवंक जाय जर तर आमी आमच्या मेटा की आमचेर अवलंबीत जाता तें सूख कित्याक हांगासर सरमांव दिता जावं पुरो कितेंय जालें घडयेन पडलो देवाचेर पातयेवन आसा आमी एक मेट काडूंक की देवाचेर पातयेवन आसा एक श्वास सयत काडूंक देवाचेर पातयेवन आसा देखून पयल्ल्यान पयल्ले उठले ते क्षणा आमी देवाक अर्घां दिवंक जाय देवा आजुनूय म्हाका जीवन दवर लायिल्लें देखून अखरेक एक घडीत सांगता ह्या दिसांनी वॉट्सॅपार येवन आसा हो व्हिडियो अब्दुल कलामा विशां एकल्या पास्टरान सांगचो आनी तो जावन आसा एक पास्टर अब्दुल कलामाक मेळोवंक वेता प्रेसिडेंट जावन आसल्या त्या दळा आनी थंयसर येता आसतना फूल सेक्युरिटी आसा पोलीस आसात सगळे आसात तो पास्टर सांगता म्हाका अब्दुल कलामाडे उलोवंक जाय ते सोडिनात पूण प्रेसिडेंट पळयता आनी सारता देखून हो म्हणटा तुमचे लागीं उलोवंक जाय जायत म्हूण सोडता सेक्युरिटी ताका वाट दितात आनी थंयसर अब्दुल कलाम ह्या प्रेसिडेंट चिंता कांय ऑटोग्राफ जाय या सेल्फी काडूंक जाय कोण ना म्हणून देखून तो म्हणटा प्रेसिडेंट फोटोग्राफ या ऑटोग्राफ न्हय म्हाका जेजू विशान तुजे लागीं उलोवंक जाय इतलें सांगिल्ल्यांत प्रेसिडेंट जावं नासलो इतलो नावाडदीक मनीस जावं नासलो इतलो जाणारे जावं नासलो तो अब्दुल कलाम उबी रावता घडिल्लें घडीत हें आनी तो म्हणटा ना सर बसा हांव सांगता प्रेसिडेंट जाप दिता आनी म्हणटा ज्या मनशा विशान तूं उलयताय न्हय गी ताचे मुखार हांव बसूंक योग्य न्हय म्हणटा
जेजू विशान तो उलयता नेगी त्या जेजू मुखार हांव बसूंक योग्य न्हय। ती जावन आसा दुबळी खाई अथम्याची बाबा आनी भयणी। ते देखून आमी समजून घेवया आमचो मान आनी रेस्पेक्ट त्या जेजूक कितलो। आमेन। आमी सांगाता मेळून मागणें करया। प्रेज द लॉर्ड। आज सांगाता म्हळें कुटाम जावन मागणें करया। सोमेची दैवीक सकत आमी अनुभव करया। तुमच्या लेफ्ट आणि राईट कोण असायचं हात त्यांना सांगा। हात म्हणून सांगा उठ परजळीचा तुझं उजवाड आयला।